and I'll let everyone introduce themselves. I'll just take like 30 seconds to a minute, maybe some educational, professional, geographic background. My name is Valmiki Naik. I'm a civil engineer, born, raised in Panjim, and I did my engineering though in Pune, University of Pune, and then I also did a master's in the US, where I also worked for a few years. I came back to Goa in 2009 and 10, and I've been working in my father's construction company since then. So other than that, I've been, drawn towards having lived in a Western country. I've been drawn towards bringing some of the nicer things about civic sense, or public participation, or even corruption, anti-corruption in governance and politics to India, and of course to Goa. So I participated in the India Against Corruption movement in 2011 for the next 2 years, and then eventually kind of joined politics through the Aam Aadmi Party. So that's my story so far. I have with me Mr. Siddesh Bhagat, who's a youth leader. So I'll request him to introduce himself as well. माझे नाव सिद्धेश भगत. हांव मूळ काणकोणचो पूण रावता नवेली. हांवें म्हाजें ग्रॅज्युएशन केलां, पूण डिफरंट एक्टिविस्ट मुवमेंटान आसा, जशें की फायटींग फॉर वुमन्स अगेन्स्ट रेप केसीस एंड ऑल. म्हाका जाल्यार दिसता सद्या तरी हांव जॉब घेवना, कित्याक तरी म्हाका एक्टिविजमान पार्टिसिपेट चड करपाक गरज आसा. कित्याक तरी एक युथाक खंय तरी मोटिवेशनाची गरज आसा. ती दुसरो कोणी करतलो म्हूण रावपा पयलीं हांवें चालू केल्लें आनी तांकां एक एग्जाम्पल सेट केल्लें, हें म्हाका पयलीं बरें दिसपाक जाय. सो कशें कितें प्रॉब्लेम्स आसा ती स्टडी करपाचें काम हांव सद्या करता, मुवींग अक्रॉस ऑल ओवर द कंट्री. जशें की दिल्ली, थंय वचून तेंची पॉलिटिकल लायफ, सोशल लायफ स्टडी करप. कलकत्ता, फ्रॉम डिफरंट स्टेट्साचें पॉलिटिकल लायफ कितें आसता, तेंचें स्ट्रगल कितें, युथाचो स्ट्रगल कितें तें स्टडी करप. प्रॉब्लेम्स रिलेटेड टू यूथ तेंचे बद्दल स्टडी करप हो म्हजो मेन हेतू. म्हजें नांव कपिल किशोर कोरगांवकर. हांव शिवोलचो एक्चुली पयलीं आनी आतां हांव बस्तोड्या रावता. सो हांवें MSc कॅमिस्ट्रीन केलां, MBA ऑपरेशन्सान केलां, आनी आय एम अ फार्मासिस्ट. सांगपाचें म्हटल्यार हांवें पयलीं सोशल एक्टिविटीजान आयलो थ्रू म्हाजो एक आमी ल्हान NGO स्टार्ट केल्लो, ताजें नांव आसा गोवन्स फॉर एड्युकेशन. ताका 26 तारीख वर्स जातलें, पूण एक वर्सान आमी खुबश्यो एक्टिविटीज केल्यो. गांवान गेले, भुरग्यांचे डिफिकल्टीज सॉल्व करपाक ट्राय केल्यो. लास्ट इयर आमी 50 भुरग्यांक सारके नीडी भुरगे सारके आयडेंटिफाय करता आमी, आनी तांकां मदत करपाक ट्राय केलें. पूण जेन्ना आमी गांवांत वताले तेन्ना आमकां लोकांच्यो गोंयकाराच्यो प्रॅक्टिकल डिफिकल्टीज कितें आशिल्ल्यो त्यो कळपाक लागल्यो. एट द सेम टायम म्हणजे आमचो इव्हेंट चालू आसताले तेन्ना हांव प्रज्वल साकरदांडे सराक मेळ्ळो. तेन्ना ताणें म्हाका सांगलें की कपिल तूं आमचे गोवास मुवमेंट फॉर स्पेशल स्टेटस मुवमेंटाक जॉयन. सो अशें जालें की आमी खुबशे यूथ आशिल्ले, सो ताका लागून आमी गोवास मुवमेंट फॉर स्पेशल स्टेटस यूथ विंग आतां फॉर्म केला. पेरंट विंग आशिल्लोच, आनी ह्या यूथ विंगांतल्यान आमी गोंयकारांच्यो डिफिकल्टीज, गोंयच्या शेतकारांच्यो डिफिकल्टीज, जे नॉर्मल गांवान लोक रावता एज वेल एज सिटीजान जे लोक रावता तांचे डिफिकल्टीज सॉल्व करपाक लागून आमकां स्पेशल स्टेटस व्हेरी इम्पॉर्टंट. ताका लागून आमी हो मुवमेंट आतां स्टार्ट केल्लो आसा आनी आमी प्रत्येक गांवान वता. Good evening. My name is Anish Kara. Born and raised in Goa. Been working in the music industry for about 14-15 years now. Quite similar to Mickey, Valmiki, for those who don't know his nickname. I've been living abroad for the last 5 years, but decided to come back home and try and set up base here. I've been working in the music industry for 15 years in various aspects. I've been an international DJ, I own a record label, and I'm a music producer, so I tend to interact a lot with people my age or younger, thankfully. I am Antonio Pacheco, and I started off by getting through my education with studying software, getting through my bachelor's and getting to post-graduation. But I started off Studio 7. Studio 7 is a media company. We're into photography, video productions, and films, and that's pretty much what I do for now. Yep. Good evening, I'm Shine Gomes, and I work with the Goa Forgiving Trust. Basically, Goa Forgiving has given me an opportunity
to work for the community. Like we do work for saving the waterways of Goa. We've done the restoration of the Mermaid Garden, and basically it's something that every youth should come forward and do, serve your community. So that's basically what we work with. So the way we plan to have this session is maybe I think this next round will come up with some very personal stories about issues we faced as youth. If we faced any issues at all, maybe not everybody faces the same issues, and sort of but keeping it very personal. So that we come from various very different backgrounds. So I think that will evolve. Will throw up a lot of issues that youth face in general, and from that we are planning to maybe cull out a few common issues and then have a discussion on those common issues and maybe throw up some suggestions and solutions to those. So does that sound like a good way to move forward? If anybody has any suggestions on how to move this forward, we're open to that as well. Did you have any suggestions, Bavinda? No? Okay. Alright, so we'll start with Siddesh. Maybe we can, first of all, maybe we can define what is youth. I think for purpose of this session, we'll keep it 40 and below because I myself am 39, so so, but technically I think generally 35 is considered the age of youth, and I think in the preamble also we that was the number that came up. So, but I guess from school, growing up, where you grew up during your studies, trying to find employment, if any, or starting your own business, or the reason for your getting into social issues. So all that, if you can speak like maybe for a couple of minutes and let us know sort of like what issues that you came up with that you feel other people with that similar background would be facing. पयलीं म्हणल्यार म्हाका दिसता यूथ हो पावर हावस. खंयच्याय कंट्रीचो जावं स्टेटीचो जावं इट इज नोन टू बी द पावर हावस. कित्याक मोर देन 50% तरी एज लिमीट युथान पडटा. खंयच्याय कंट्रीचें समज डेव्हलपमेंट इज डिपेंडेंट ऑन यूथ. हांव सोशल फिल्डान जॉयन जावपाक खुबशीं कारणां आसा. एक ग्रॅज्युएशन करता भुरगो, पोस्ट ग्रॅज्युएशन करता पूण ताका जॉब मेळना. कित्याक जॉब मेळना? शिकपाक बरो ना, काय तेच्या फाटल्यान गॉडफादर ना, काय तो खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीक बिलोंग जायना, काय तेजे कडेन पयशे ना. जशें की म्हाका एकदां खंयचे तरी कॉलेजीन गेलेना ह्याच टॉपिकान म्हाका एकट्यान आडायलो आनी विचारलें बाबा तूं अशें कित्याक उलयता. हांवें म्हणलें म्हाका जाल्यार सद्याचें सिट्युएशन पळोवन दिसता भुरग्यांक तर 10 वर्साचें त्यान कामां लागपाचें. कित्याक 20 वर्सां लागता म्हणल्यार तुका 5 लाख तरी जाय खंयच्या तरी गव्हर्मेंट जॉबाक. डायरेक्ट विचारतात खंय गेलेले. करप्शन फ्री गोंय करपाक हो आमचो रिक्वेस्ट आसपा जायना सरकाराक ह्या एडमिनिस्ट्रेशनाक. इट शूड बी आवर डिमांड. कालचो पयरचो कोणी येता डॉमिसायल सर्टिफिकेट घेता तो गोंयकार जावन वता. अरे गोंयकार वतले तरी खंय जेन्ना सगळ्यांची व्हडलें दूख हांव तरी चाळवलो केन्ना जेन्ना एक नॉन गोवन पेपराचेर नॉन गोवनाक सांगता एक खंयचें तरी सर्टिफिकेट तूं दिवपा वता आनी तेजेर तुका एक नॉन गोवनाची सायन घेवपा पडटा आनी तो तुका सांगता 2 दिसा या 3 दिसाचे नंतर यो आपूण एवेलेबल ना. अरे म्हाका एक सांग म्हाका गोंयकार प्रूव करपाक जेन्ना नॉन गोवनाची सायन घेवपा पडटा तेज्याकी व्हडलें दूख खंयचें आसतलें. भुरगीं आवय बापूय भुरग्यांक शिकयता लाड पाड करून शिकयता त्रास घेवन शिकयतात पूण एट लास्ट ताका जॉब मेळना. तो कितलोय हुशार आसूं पूण तेजे कडेन समज पयशे दिवपा जायना ताका जॉब अलावड करना. उठले की फाटली कितें अशी गजाली म्हणपा लागले पॉलिटिक्स. पॉलिटिशियन येतात इलेक्शन लागीं पावले 2-3 युथाक कितें घालपाचें आसा तें घालतात या पयशे दितात या सोरो बी वयतात आनी मागीर ते प्रचार करपा लागतात. जशें की इलेक्शन जालें तो ताका वळखोपाक विचारता. रिजर्वेशनाचे बद्दल उलयतना रिजर्वेशन नाका म्हणिना रिजर्वेशन जाय. एज अ यूथ जाल्यार हांव सांगता रिजर्वेशन जाय पूण रिजर्वेशन कित्याचे बद्दल तें इम्पॉर्टंट. रिजर्वेशन कास्ट रिलीजन तेजेर आसपा येना. रिजर्वेशन आसपाक जाय जाल्यार फायनान्शियल स्टेटसाचेर आसपा जाय. गरीब
आनी पयशेकारां मदीं. म्हाका एक सांग, समज एक लोवर कास्टाचो समज तो पयशेकार आसा, ही वूड अफोर्ड टू पे द फीज, हाय फीज. पूण समज हाय कास्टाचो पूण तेजे कडेन पयशे ना, तेणी कितें करपाचें? तो खंय तरी फसता. जाल्यार ह्या सिट्युएशनान म्हाका जाल्यार दिसता युथान एजंट म्हणून काम करपाचो, एजंट ऑफ चेंज, एजंट ऑफ होप. आतां तरी सद्या गरज आसा की युथान पॉलिटिक्सान एंटर करपाचो. राजकारण हे जनरेशन, आतां पळोवपाक गेल्यार जनरेशन डिफरन्स खूब आसा. एक आमदार आसता 60 वर्सांचो आनी तो चलयता राज्य, ज्या राज्यान ना म्हळ्यार 25 वर्सांची भुरगीं आसता तो ते चलयता. तेजी मेंटॅलिटी आनी 25 वर्सांच्या भुरग्याची मेंटॅलिटी कशी कंपेर जातली? म्हाका जाय डिफरंट लायफस्टायल, तो चिंततलो आपल्या डिफरंट लायफस्टायल. जशें की अमकी एज जाली तो आपल्या फॅमिलीचे बद्दल चिंततलो, आपल्या बायल भुरग्यांचे बद्दल चिंततलो, बँक बॅलन्स करपाचें चिंततलो. पूण ते 25 वर्सांचो भुरगो तें चिंतपाना. तो ते चिंततलो बाबा आपूण आपलें नांव कशें कमयतलो, आपूण आपलो स्टेट कशी मुखार व्हरतलो, आपल्या याद कशी दवरतली लोक. तें चड इम्पॉर्टंट आसता त्या भुरग्याक तरी. हें चालू जातलें जाल्यार लोकल इन्स्टिट्युशनाच्या आनी डिफरंट आतां जशें की कॉम्पिटिशन्स जाता, जशें की आय एप्रिशिएट आमचे युवा महोत्सव आनी गोवा फॉरगिवींग जे आमचे करता डिफरंट मुवमेंट्स. आय एप्रिशिएट देम फॉर डुईंग, फॉर टेकिंग अप दॅट इनिशिएटीव आनी हें. सो ज्या प्रमाणान जावपाक जाय ती गोश्टी जायना म्हणून युथाक रस्त्यार येवपाक पडटलें. आनी येवपाक समज पडलें जाल्यार आमी फाटीं सरपाना ही आमी खोरपणान सरकाराक सांगपाक सोदता. तो खंयचोय जावं सरकार, तो फाल्यां आयज समज काँग्रेसीचो आसा या फाल्यां बीजेपीचो आसा, सरकार कितें ते वयल्यान आमचे सर्वंट कामाक आसा ते 5 वर्सां. समज काम आवडना काडा आनी उडयात तांकां भायर. कोण हांगा रावपाक येवना. समज एक भुरग्याक जॉब मेळना जाल्यार तेणी शिकप कित्याक? हो सगळ्यांकी व्हडलो प्रश्न आसा. अनएम्प्लॉयमेंट म्हळ्यार तुमी म्हणटली अनएम्प्लॉयमेंट समज शिकलो आनी अनएम्प्लॉयमेंटाची सुद्दां रेट आसता, कशी काडप कितें आसता. समज इफ 200 भुरगीं आसा, 200 भुरग्याची 150 अपॉन ते आसा पळय 200, तेन्ना तुका हेजे बद्दल रेशो मेळटा. ते म्हणटा थोडे ना रेशो अशें आसता तशें आसता. तो पार्ट टायम स्टडी करूं या फूल टायम स्टडी करूं, पूण जॉब सेक्युरिटी तरी आसपाक जाय. IT सेल तुमी गोंयांत हाडटा, कितें एश्युरिटी दिता की तुमी फक्त गोंयकाराकूच जॉब दितले म्हणून, भायल्यांक दिवपाना म्हणून. सो खुबशी गोश्टी अशी आसा की आमी स्ट्रेस करपाक जाय. आनी म्हाका दिसता आमी राजकारणांत भितर सरपाक जाय सगळ्या युथांनी. पूण राजकारण ही 2 भशेन आसता, बरें आनी वायट. बरें राजकारणांत सरपाची गरज आसा. थँक्यू. वाल्मिकीन म्हणिल्लें की डेफिनेशन ऑफ युथाचें डेफिनेशन हांव एक्झॅक्ट दिवंक शकना. पूण म्हाका अशें दिसता की जो मनीस जो यूथ दुसऱ्या युथाचे डिफिकल्टीज सॉल्व करपाक शकता पळय, तो खरो यूथ आसता. सो आतां म्हाका मेन म्हणजे गोंयच्या आमी युथाचे बद्दल गोंयच्या युथाचे डिफिकल्टीज कितें आहा तें म्हाका सांगपाचें आहा. पयली गजाल म्हळ्यार गोंयांत आमचे खूब इन्स्टिट्यूट आसा, PSC खूब आसा, BCom खूब आसा. पूण सांगपाक म्हळ्यार इंडस्ट्रियल इस्टेट्स आसा, गव्हर्मेंट जॉब काय सगळ्यांक मेळपाक शकना. सो आतां अशी परिस्थिती आयला की गव्हर्मेंट जॉब तुमकां मेळपाक जाय जाल्यार तुमकां खंयच्या पार्टीचो यूथ विंगान बीन वचचें पडटलें आनी मागीर तांच्या पांयां पडचें पडटलें आनी मागीर तुमकां गव्हर्मेंट जॉब मेळटलो. मागीर आतां उरलें तें प्रायवेट सेक्टर. सपोज इंडस्ट्रियल इस्टेट्सान गेले जाल्यार आमचे यूथ कितले थंय म्हणजे गोंयचे यूथ कितले आसा तें आमकां खबर ना. आमी RTI फायल केल्लो गव्हर्मेंटा कडेन, कित्याक आमचे आतां नाल्ल जे पाडेकर कमी जावपाक पावला. पाडेकर गोंयांत आतां मेळना, आमचे नाल्ल काडपाक कोण मेळना. सो ताका लागून हांवें पाडेकर ऑनलायन ही तो इंजिनियर, सॉफ्टवेअर इंजिनियर जॉब सोडून ताणें पाडेकर ऑनलायन स्टार्ट केली. सो ताका सांगलें की वेर्णा इंडस्ट्रियल इस्टेटान खंयच्या इंडस्ट्रियल इस्टेटान प्लॉट मेळपाक जाय जाल्यार तुका भायरसून खंयसून तरी पयशे दिवचे पडटले. दीस इज अ फॅक्ट. ताणें म्हाका सारकें सांगलां. सो ह्यो परिस्थिती आमच्या गोंयच्या युथाच्यो आसा म्हणून आमकां भायर वचचें पडटा. आतां हांव म्हणटा की पोर्तुगालाक वचपाक लोक म्हणटा हे हो एंटी नॅशनल म्हणटा पोर्तुगालाक गेलो. कित्याक वयचो ना? पोर्टच तांचे चलना जाल्यार भायर वयचेंच पडटलें तांकां. हांव अशें म्हणिना की ते पोर्तुगल पासपोर्ट घेता भितर रायट आसा अशें म्हणिना. पूण हे सरकारानूच आमचे केल्ले आसा. लँड इश्यूज आतां आमी हांगा तुया गेल्ले, सो सगळ्यांक खबर आसतलें अमरनाथ नायकाचो इशू. सो सरकारान कितें केल्लें, ताचे 2 भुरगीं आसा.